विसवा उपरांत तुमकां येवकार. आयच्यान व्हडली दिवाळी. गोंयभर सोमारा हिंदूंनी व्हडा उमेदीन व्हडली दिवाळी मनयली. गोविंदा गोविंदाचो गजर करीत तुळशीचें लग्न लायलें. आतां कार्तीक पुनवे उपरांत लग्नाचो सिजन सुरू जातलो. पळयात तुळशीचें लग्न. धाकटी दिवाळी जातकीच कांय दिसांनी व्हडली दिवाळीक सुरवात जाता. हिंदू धर्मांत लग्न कार्या खातीर तुळशीच्या लग्नाक खूब म्हत्व आसता. कार्तिकी एकादशीच्या दुसऱ्या दिसा सावन व्हडले दिवाळीक सुरवात जाता. कार्तिक पुनवा मेरेन व्हडली दिवाळी मनयतात. व्हडले दिवाळीक घराघरांनी आंगणात आशिल्ल्या तुळशीचें लग्न लायतात. ते उपरांतच हिंदू घरांतल्या लग्न कार्याक सुरवात करतात. तुळशीच्या लग्नाक लागपी ऊस, चीज, चिड्ड्याची बडी, चिरमुऱ्यो, आवाळे आनी हेर सामाना खातीर बाजारांनी सकाळी लोकांची गर्दी पडिल्ली. पळयात तुळशीचें लग्न. मधुपर्क पूजन करा अंत पटाते धरांत्रे बहुगल बलाट करणे लक्ष्मीपतेर मंगलम सुमुहूर्त सावधान तदेव लग्नम सर्वं तदेव दारामनिंद्रमन देव विद्या. हे तुलसी विवाह करण्याचं महत्त्व एवढंच की प्रतिवर्षाप्रमाणे ज्याप्रमाणे जसं मनुष्याचं लग्न होतं आणि त्याप्रमाणे या लग्नाची सुरुवात किंवा जो काय एकादशी, आषाढी एकादशी आणि त्यानंतर आजच्या या कार्तिक एकादशीपर्यंत जो काय विष्णू झोपून असतो आणि त्यानंतर आजच्या या शुभदिवशी त्याचं कालच्या शुभदिवशी उठल्यानंतर त्याचं मंगल कार्य आजच्या या शुभदिवशी होतं. आणि आजच्या दिवसापासून सर्व माणसांचे लग्न किंवा ज्याचे मुहूर्त असतात हे सर्व आजच्या दिवसापासून सुरू होतात आणि त्या प्रित्यर्थ आजच्या दिवशी ही तुलसी विवाह इथे केला जातो. पणजेच्यान आमचो खबराकार देविदास कांबळी, चलचित्र खबराकार सर्वेश शिवुस्कार आणि रवींद्र दळवी. साळगांवच्यो जमनी भायल्या बिल्डरांक विकल्यात म्हूण थंयचे लोक पंचायत आनी सरकाराचेर तिडकल्यात. लोकांची मतां आनी मागण्यो विचारांत घेनासतना बिल्डरांच्या फावरान नवो आराखडो तयार केला अशें लोक म्हणटात. साळगांवचे रस्ते 15 ते 25 मीटर रुंद करपाचो सरकाराचो विचार आसा. लोक म्हणटात तें सगळें बिल्डरांक लागून चलना. साळगांवच्या नव्या प्रादेशीक आराखड्यान थळाव्या लोकांक फायद्याचें कांयच ना अशें लोक म्हणटात. प्रादेशीक आराखड्यान जाल्ल्या चुकांक लागून लोकां मदीं जागृताय करपा खातीर आयतारा साळगांव लोकांची सभा जाली. पिळर्न सिटिझन्स फोरमान ह्या सभेक आपलो तेंको दिल्लो. 15 ते 25 मीटर रुंदायेचो रस्तो बिल्डरांच्या फावरान आसा अशें लोक म्हणटात. रावपाचो ना कित्याक आमच्या गांवांत माव म्हणून हांव इतलो तेंप उगी रावलो. आयज सान आयनी चो केला नांवां काडून तेंकां सारके सभे माझा दाखोड करपाक. कित्याक हे पळय ते कोच कोत्ता ते आमच्या गांवांत कसल्याच कारणान फायद्याक पडना. कित्याक येयल्ले ग्रामसभाक हे ग्रूप पळय हा बिल्डरान दिलो बी बेस्ट तो बाबा करता आनी आमचे पळय सादे लोक आहात तांकां फोन कितें बसता. पिळर्न सिटिझन्स फोरमान साळगांवच्या लोकांक एकठांय येवपाचो उलो मारला. फोरमान साळगांवच्या लोकांक तांच्या लढ्यान तेंको दिवपाचें थारायला. 25 मीटर 15 मीटर 10 मीटर करून ते गव्हर्नमेंटाक धाडलो. ते 15 मीटर रस्ते कोणाक, 10 मीटर 15 मीटर रस्ते कोणाक. आमचे कडेन व्हडले व्हडले गाडयो आसा. हे 10 मीटर 15 मीटर आनी 25 मीटर रस्ते हे बिल्डरांक. हे बिल्डरांक कडल्यान हे पॉलिटिशियनांनी क्रोडांनी पयसो घेवन हे रस्ते दाखयल्या. त्यांचे कडल्यान क्रोडांनी पयशे घेवन हे दोंगर सगळे सेटलमेंट करून दाखयल्या. साळगांवच्यान आमचो खबराकार राकेश कानोळकार आनी चलचित्र खबराकार सर्वेश वेळुस्कार. काणकोणाक गुळ्या ट्रक आनी मोटारसायकली मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत 2 जाण सोंपले. तिसरो गंभीर जखमी आसा. एकल्याक जाग्यारच मरण आयलें जाल्यार दुसरो हॉस्पिटलांत व्हरतना वाटेर सोंपलो. मोटारसायकलीवेले तिसऱ्याक बरोच मार लागला. ताका मेडिकलांत घाला. काणकोणाक गुळ्या राती सुमार 8:45 ट्रक आनी मोटारसायकली मदीं हो अपघात जालो. ट्रक मडगांवच्यान कारवारा वतालो आनी मोटारसायकल काणकोणच्यान मडगांवां वताली. गोंयचो मोटारसायकल वारो अशोक गांवकाराक आगताक मरण आयले. तातूंतलो अकेश गांवकाराक मडगांवां हॉस्पिटलांत व्हरतना वाटेर सोंपलो. गंभीर जखमी जाल्लो बिदेश गांवकाराचेर जीएमसीन उपचार चालू आसा. गोंयच्यान आमचो खबराकार बबेश बोरकार. आंतरराष्ट्रीय मळावेलो नामनेचो चित्रकार MF हुसेनाक गोंयचो कलाकार राज भंडारेन एक वेगळ्याच तरेन आर्गां ओंपल्यात. कळंगुटे जाल्ले हे कार्यावळीक हुसेनाचो पूत शमशाद हुसेन आशिल्लो.
कलाकार राज भंडारेन आपल्या कलेंतल्यान चित्रकार MF हुसैनाक श्रद्धांजली दिवचे म्हूण मोमेंट्स ऑफ सायलन्स ही खासा कार्यावळ दवरिल्ली. ही कार्यावळ कळंगुटे आर्ट चेंबर्स गॅलरीन जाली. भंडारीन रेवेंत ही काचेची प्रतिकृती तयार केल्या. तिचे भोंवतणी मेणवाती पेटोवन हुसैनाक आर्गां ओंपली. हुसैनाचो पूत शमशाद हुसैनाच्या हस्तुकी हाचे उक्तावण जालें. राज भंडारेन हे कार्यावळी फाटलो हेच सांगलो. We need to do something which would be a small gesture of respect for this great person. The reason why this attempt was done was basically as a mark of respect because I consider him as my teacher who continues to inspire me. MFच्या पुतान आपल्या बापायच्या वावराचो उगडास काढलो. Though he never liked certain things of mine, which he was very much against right from the beginning. But we did what I did, you know. He kept quiet about it. But he was sort of disagreed. And it was really good time to be with him. कळंगुटच्यान आमचो खबराकार श्याम सुंदर फट्टे. आता घेऊया आणखी एक व्यावसायिक विसव.